लोक टँकर धाड म्हटल्यार ताका लोक जायच होता उदकाचो घोट ना आमकां उदीक तोंडान घालतले जाल्यार घोट ना आमी उदकाक रडटा अशें इकते उदीक खंयचे घेताले पयशे आसाक नाका आमचे कडेन इकते उदीक घेवपाक सदां उठा टँकर जाल्यार टँकर येना कोण व्हायट करतलो बिला कित्याक धाडटा अशी आम्ही दिलायलाशीन गेली ते कोळंगोटी गेली खूप कडे गेली पंचायतीन गेली अशें सुद्दां पायप घालचे तर आडवे सुद्दां धाकटे 10 रुपयाचे बाटले सुद्दां पाणी पडना आमी गांवच्या लोकांनी मरपाचे आनी भायल्या लोकांनी एन्जॉय करपाचे आमी कितें करपाचे म्हणजे आतां मिनिस्टरा कडेन आमचें काम जायना आतां आमी खंय वचपाचें तुमी तरी आमकां सांगा न्ही कितलेशेच म्हयने जाले कांयसुवाचे लोक उदकाक लागून हाल काडीत आसा लोकांनी आमदार संबंधीत खात्यांक कळीत लेगीत केले तरी आडनदर जाल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायला गांवच्या लोकांनी हांगा मरपाचे आनी भायल्यांनी मजा मारपाची थळाव्यांचो खोचक प्रस्न गोंय उदकाच्या बाबतींत आत्मनिर्भर जावंक ना दर गांवांत ताच्यो देखी मेळटात कांयसुवाय तीच गत जाल्या उदक सारकें नाशिल्ल्यान लोकांक उदका विभागांत वचपाची पाळी आयली दर दिसा 10 दिसांनी उदक सोडटा म्हणून पोकी आश्वासनाच दितात पूण खंयचे कडेन कांय ना लोकांक आतां थेंब थेंब उदकाक आशेन कशें रावचें पडटा तें आयकात कांयसूकारांच्याच तोंडांतल्यान पूण हे लोकांक उदीक येताले आनी एक म्हाका फोन येयलो त्याच दिसा एका म्हयन्या पयलीं हांगा येयल्ली हांव PWनी तेन्ना हांव रिपोर्टर उलयतां म्हणून पार्वती मॅडम म्हणलो तूं ज्या लोकांक घेवन म्हापसा गेल्ले पळय ते मायग्रंट न्हू कोमलीजात जाग्यान रावता तांकां घेवन गेल्ले न्हू तूं ते हकदार आसा उदकाचे काय म्हणून तर हांव ते म्हाज्या भावाक कोण हांव नकळी XYZ कोण तो म्हाका खबर ना आनी ताका विचारूंकूय ना हांव ताका हांव सांगूंक सोदतां तुमच्या माध्यमांतसून उदीक ही आमची गरज जर ते कोमलीजात जागेत आहा अशें तुमकां दिसता जर ते इलिगल आनी जर ते मायग्रंट जाल्यार ताका ओट कशी आसा थंय जे त्या एरियेत वोटर आसा पळय आनी तांकां पंच लागता अशाच मनशांक हांव घेवन येयल्या हे लोक न्हू मांडांक बसता ते देवा धर्माचे हिंदू धर्माचे आमचे करता तसले लोक हे कोण भायले येवन रावूंक ना हांव तो कोण पळय हा उलयलो त्या मनशाक हांव तुमच्या माध्यमांतून सांगूंक सोदता ह्या पळय हांव लोकांक घेवन येता ते भायले न्हू हे सगळे गोवन लोक आमचे कितलीशींच वर्सां तेंचे पिळगी हांगा जाल्ले हे लोक आनी तांकां ह्या 6 म्हयन्यांक उदीक येयना ते तेंच्या फुडें जी घरां आसा ती चडटेर आसा तांकां सेम प्रॉब्लेम जालो आनी मागीर लास्टाक तेंचें उदीक आतां बंद जालें थंय 2-3 वर्सां जालीं उदीक येयना तशेंच आमचें आतां जातलें म्हणून ह्या भंयान ती परत हांगा येता हें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां हांव सांगता पळय ते सदांच हेंच आसता म्हाजें म्हणून ते आयज तुमी ह्या लोकांक कडल्यान आयका आयज ती लोकां तुमचे कडेन उलयतलीं 10 दिसांनी आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो म्हणून सांगलेलो मातसो कितें प्रॉब्लेम आसा तो सारको करता म्हणून आमकां तनय सर आतां मेळ्ळे हांगा आपूण म्हणाले मिडियाच्या फुड्यान येयना तुमी सराक मेळा म्हणून तेंच्यांनी कितें सांगलां तें तुमकां सांगता सोनार केणीन जो प्लांट आसा तो आतां सद्या काम बंद आसा ते जाल्या उपरांत हांकां सारकें उदीक येतलें अशें तेंचें म्हणणें आसा हांव इतली म्हाजी जी कोण आमची शिवलची MLA आसा डिलाला लोबो तिका हांव सांगूंक सोदतां प्रत्येक म्हयन्याक ती आपलें जें कितें शिवलीन काम करता तें काम ती सारकी वेवस्थीत बरयता आनी सगळ्याक घालता आपलो रील नाल्यार खंयच्या सायडीक जो रोड जाला खंयच्या सायडीक जो डेव्हलपमेंट जाला तेचो बरो एक रील करता आनी आख्ख्या शिवोलीक न्हू फेसबुकार इंस्टाग्रामार सगळ्याक तो घोळात आसता पण हांव तिका एक सांगूंक सोदतां ही गोश्ट बरीच आसा तुवें जें काम केलां तें तुवें लोकां मुखार मांडूंकूच जाय पण अशे जे लोक आसा जे आजुनूय तूं थंय MLA आसतना उदकाक वंचीत आसा आनी ते तुजे वोटर आसा हे 100 फावटी हांगा येवन गेले PWडीन ह्या लोकांक एक दीस तरी येवन मेळपाचें कशें तुका दिसूंक ना ह्या लोकांक जर ही मनीस येवन थंय हुयेली मारता तो पंच खंयचो तो वॉर्ड खंयचो ती खंयची पंचायत जाल्यार थंय वचून आमी विजीट करया अशें दिसूंक ना एक पंचायतीन सगळ्यांक तेणी आपयलें आनी सांगलें जो पर्यंत तेच्या मिस्टरान सांगलें थंय येवन जो पर्यंत त्या एरियेतले बिल्डिंग्स जे आसा ते जो पर्यंत बंद जायना तो पर्यंत तुमकां हांगा केन्नाच उदीक येवचें ना हे कोणी सांगप हे आमी सांगप आमकां हे बिल्डिंग्स आहा ते बंद करा हे भायल्या लोकांक तुमी बांदूंक दिता ते बंद करा आमचें उदीक कमी जाता हे MLAनी नाल्यार मंत्र्यांनी आमकां सांगप ना कारण थंय जे पळय बांदपाक परमिशन आहा ह्या पंचायती सरपंचाची मंत्र्याची MLAचीच आसता तेंच्या शिवाय जायना सो हे ते खंयचे बिल्डिंगे बंद करपाचे खंयच्या भायल्या मनशाक आपल्या एरियेन येवपाक बंद करपाचे हे एका MLAचेर आसता आनी त्या MLAन आमचें रक्षण करपाक जाय म्हणून आमी वोट करीत आसता लोक टँकर धाड म्हटल्यार ताका लोक जायच होता उदकाचो घोट ना आमकां उदीक तोंडान घालतले जाल्यार घोट ना आमी उदकाक रडटा अशें उदीक ते उदीक खंयचे घेताले पयशे आसाक नाका
पयशे आसाक नाका आमचे कडेन इकते उदीक घेवपाक सदां उठा आं टँकर व्हल्या टँकर येयना सांगा म्हाका आं हें कितें सदां उठान हें कितें म्हाजे इतले देवतेक आहा घर जाल्यार म्हाका उदीक येयना सगळो लोक म्हाज्या उदीक व्हरा आतां वर्स जालें बिलां खंयची फारीक करूं आं ती कोण फारीक करतलो बिलां कित्याक धाडटा आता किती सांगले 7 महिने जाले सर हां आता किती सांगला तेंच्यांनी कोण मेळ्ळा आमकां वयर तो नाही सर आत्ता आयला न्हू तो सांगला आपूण आता ते काम चालू आहा काम कंप्लीट करता तुमकां उदक येतले 4 दिसांनी 4 दिसांनी ना आता हे हे 8 आता सदां दिसां उदीक आमकां. काम ती चालू पायपा काडून दुसरी घालून टाकयेचे तेन्ना ते टाकयेचे उदीक या काम चालू पार्वती जालें आमकां तुमकां उदीक उदीक धाडटा. येतले तेका कोण अशें धाडून सांगून दिना. सांगून आमी आता एक हां? म्हयनो जालो येवन गेल्ली त्या पयलीं येयल्ली अशी आमी दिलायलाशीन गेली ते कळंगोटी गेली ते खंय खंय भोंवता पयले आमी? तेका उदकाक लागून. खूब कडेन गेली पंचायतीन गेली किती दीस जाले हा 7 महिने सांगता आमकां आता 7 महिने झाले 7-8 महिने आमकां उदक ना आता 7-8 महिने जाले म्हाका आतां वर्स जालें उदीक ना पयऱ्याच्या पयरे आमी टँकर घेता विलांग उदीक दिला न्हू. एका विलांग वयतात घेवन विलांग दिला. तेंचे कडेन परतता बाबा इल्ले उरले जाल्यार आमकां घाला रे रातच्या 3 2 ते आमकां इल्ले इल्ले उदीक हाडून दिता आनी ह्यो धाडटा आमकां सर धाडटा एक टँकर धाडटा 5 घरांक 1000 लिटर उदीक दिता 1 लिटर उदीक 2 जाणां भुरगीं आनी 6 जाणां आमी 8 जाणांक कशें पावतले कितले दीस पावतले ते सांगा आम्ही त्या एका हिरा लोकांकडे गेले तुम्ही सांगले मार्च एंडिंगात तुम्ही सॉल्व करता मार्च सोंपलो एप्रिल सोंपलो मे सोंपलो अजून थेमो येना आमचे पयले मे खंय उदीक कशें येना पळय तेन्ना ते सुपायझर हाडलो त्या सांगले एका दिवस सोड म्हणून खंय उदीक आहा मागीर आमी हांगा येयले हांगा म्हणून 10 दिसांनी सॉल्व करता फाटल्याक 1 म्हयनो जालो हांगा येयले आमी 7 महिने असं थेमो उदकलो ना 7 महिने सुट्टा म्हणजे 1 महिनो जालो आता न्ही हॉटेल पण असं न्ही हॉटेल येतात तांकां सगळं जाय सगळी पायपां आमच्या लायनीसून पायपां दिल्या. पंचायत ढिराला लोबो आणि हे पंच आमचे पंचे कितें म्हणटा तुमचे पंचे कितें म्हणटा काय तर आमचे आयकूनच घेयना पंचे आयकून घेयना पंच घेना आनी आमदारूय काय पैसे पयले आयकून न्हू घेयना पंचान तिचे पैसे कडेन पयले गेली तिका हाडली तिचे मिटिंगे घेतल्यो फुडें सगळे कितें करता फुडें गेले कितें उदक म्हणल्यार पयले कांयच पयले ना. हांगा येतले म्हणटा म्हणून नाही मागीर आवाजूच ना म्हणून आता हांगा महिनो येयली जालो आमी. आमकां 10 दिसांनी उदीक दिता म्हटलें आता 10चो महिनो जालो एक थेमो येना मरे अशें सुद्दां पायप घालचे तर आडवे सुद्दां धाकटे 10 रुपयाचे बाटले सुद्दां पाणी पडना आमी गांवच्या लोकांनी मरपाचे आनी भायल्या लोकांनी एन्जॉय करपाचे आता टँकर धाडलो आता टँकर दिता न्हू टँकरा कडेन झगडी जाता आमी गरीब आहा आमचे कडेन कमवणारो कोण ना एक बॅरल आहा म्हाजे कडेन 4 बालदे घेतली 5-6 फावटी टँकर येयलो उदीकूच दिवना तो काल येयला म्हणटा तुका उदीक घे हांवें पावसाचें भरून दवरला म्हटलें तुवें तुळशीत कडेन आपलें बॅरल भरला हांव कित्याक घेवं काय म्हणलें नाका मुगो म्हणटा तुका आतां 5-6 फावटी येयले तुका म्हणलें विचारलें हांवें म्हाका उदीक दिना काय म्हणून ना उदीक सोंपलें म्हणटा मागीर गरिबान तर अशें आमी गरिबांनी मरपाचें आनी भायल्या लोकांनी एन्जॉय करपाचें आमी गांवची मरे हांगासर हां आमी कितें करपाचें म्हणजे आतां मिनिस्टरा कडेन आमचें काम जायना आतां आमी खंय वचपाचें तुमी तेका आमकां सांगा न्हू आमी खंय गेल्यार आमचे प्रश्न सॉल्व जातले पळय ते कळोंक जाय आमकां आतां पायपां आता फोडपाची जर आमचे ना कांयच जाल्यार जायना जायना. आतां पावस लागता इतको आमी पावसाचें उदीक घेवन पियोवपाचें उदीक 11 तारीख जाली गरीब आहा सर आमी गरीब आहा सर आमचे कडेन काय ना एक बॅरल आहा येदे आनी बालदी आहा आनी कितें बारीक उदीक घेवपाचें आयदनां आमी? बरी ना टँकर बारीक आयदनां म्हणजे पळय. तुमी येताना जाताना सगळे मोठी आयदनां घेवन कोणूय येयल्या. आतां भाड्याक दवरून आमी आतां आमचो कमवणारो कोण ना आमगे भुरगे बाळ कोण ना कमवणारो कोण ना आमी 2 गिराडां हाडलेली पोटाक खाता आनी दोतोर आमकां दुयेंस आमकां सगळें तर भाड्याकाराक उदीक नाल्यार कशी रावतली आमगेर खाली करून गेली मरे आनी कशें सर आमी करून दीस काडपाचे म्हाजे 3 रूम आहा म्हाका कोण ना पोसतलो कशें एका दीस रुमान कोण काडपाचे? ना वयल्यान आमकां सगळी दुयेंसां वयल्यान व्हडली दुयेंसां एका लागल्या रुमान कोण ना गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आणि मुझेफ शेख.